तीन कामाचे आयज फाउंडेशन स्टोन आमी एकेकडे घालून सुरू केला। आमी आयज दत्तावाडी डिस्ट्रीब्युशन स्टेशनाचेर आसा आनी हांगा आमकां दिसपाक येता 2000 क्युबिक मिटराचे हांगा संप आमी थ्रू डिपार्टमेंट ऑफ PWD एंड थ्रू द सेंट्रल गव्हर्मेंट अमृत स्कीम हे काम आयज सुरू ऑलरेडी जालेलें आसा। आनी तशेंच तीन कडे OHR एक गणेशपुरी एक फेर आल्त आनी एक करासवाडे तीन कडे येतले। तशेंच नवीन पायपलायन वॉर्ड नंबर 6 वॉर्ड नंबर 12 आनी वॉर्ड नंबर 9 ह्या तिनूय वॉर्डा भितर जातले। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां हेजो कॉस्ट जावन आसा एक 2000 संपाचो आसा तो 10 कोटी आसा, 13 कोटीचे ओवरहेड टँक्स आनी 7 कोटीचे पायपलायन डिस्ट्रीब्युशन। सो एक बरें मोठें काम जावन आसा। आनी जशें आमी सदांच सांगता म्हापशा खातीर आनी म्हापशाच्या लोकां खातीर आमकां उदकाचो जो विशय आसा हो हितून पूर्ण सॉल्व जातलो। जशें आमी कमिटमेंट दिल्लेलें आसा, जशें लेट MLA बाब फ्रांसीस डिसोजा तेंच्यांनी कमिटमेंट दिल्लेलें आसलें, वी नीड टू फायंड अ लॉंग टर्म सोल्युशन फॉर द वॉटर सप्लाय प्रॉब्लम इन म्हापसा। आनी म्हाका दिसता जशें हे कामां कितले म्हयने भितर सोंपतले, एका वर्सा भितर हे सगळे तयार जातले। आनी हांव सांगूं सोदतां प्रत्येक म्हापशेकाराक हे कमिशन जाले उपरांत देर विल बी नो मोर water issues in Mapsa. I am happy to announce and proud to say, with the help of the department, our honorable ex-PWD minister Bab Nilesh Kabral तेंच्यांनी जायतो सपोर्ट केल्लो आसा ह्या प्रोजेक्टाक। तशेंच आताचे PWD मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आनी बाकीचे सरकाराचे सगळे डिपार्टमेंटाचे सगळे इंजिनियर्स जितल्यांनी सगळ्यांनी हितून हात घातलेलो। स्पेशल थँक्स टू बाब महेश केनावडेकर AE PWD Water for taking this project on war footing for the benefit of the city of Mapsa. एक म्हापशेकार जावन आसा तो आनी त्या कारणाक तेणें आपलो टेन्युअर जेन्ना तो हांगा आसलो तेन्ना बरे भशेन आमच्या वांगडा बसून एक बरो प्लॅन काडलेलो आसलो फॉर द लॉंग टर्म सस्टेनेबिलिटी ऑफ वॉटर। आमकां दिसपाक येता आमचे शहराचें पॉप्युलेशन वाडत वयता आनी आमकां वॉटर रिजर्वॉर्स कोणें काय केन्नाच प्लॅन करूंक ना। सो विथ दीस I assure the people of Mapsa steady and good supply of water। आमकां कसलो फाल्यां विशय आयल्यार पंपिंगाचे जावन नाल्यार प्लांटा वयलो इश्यू जावं ब्रेकडावन जालो, पायपलायन डिसरप्शन जालें जाल्यार वी वील हॅव इनफ वॉटर टू सप्लाय इन द सिटी ऑफ म्हापसा फॉर एटलीस्ट 3 to 4 days। इतलें आमी आयज सांगूंक सोदता। हांव सगळे जितले कावन्सिलर आसा, चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, बाकीचे सगळे कावन्सिलर, हांगसरले कावन्सिलर बाब आशिर्वाद कुर्जेकर, तिंका आयज एक इम्पॉर्टंट म्हटल्यार एक खूब लोकांक दिसपाक ना, दॅट इज नॉट अ विजिबल डेव्हलपमेंट। हे जे आसा ते लिपोवन उरता काम, जशें आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग जाता ते व्हडलें कांय दिसना, बट दीस इज पार्ट ऑफ द लॉंग टर्म सस्टेनेबिलिटी प्लॅन ऑफ मायंड। एंड ड्युरिंग माय टेन्युअर आय वॉन्ट टू इन्श्योर that we will give the city of Mapsa the best facilities for the long term development of Mapsa. Thank you everyone। आयच्या दिसा एक सुंदरसो प्रोजेक्ट आमच्या फुड्यान येयल्लो आसा आनी तो रिलेटेड टू द वॉटर प्रॉब्लेम। सगळ्यांक खबर आसा आमच्या म्हापशा शहरान बऱ्याच ठिकाणाचेर जे लोकांनी वॉटर प्रॉब्लेमचे फेस केल्ले आसा त्याच्या खातीर सदांच सोल्युशन आमकां दिताले जेन्ना आमी हे कंप्लेंट्स घेवन वयताले तेन्ना की हो प्रॉब्लेम बेगींतल्या बेगीन सुटकाव जातलो। जशें सांगलेले आसा की आमचे केनावडेकर आनी त्याच्या उपरांत जेन्ना आमी प्रश्न मांडलेलो आसा आनी आमच्या आमदारान आमकां सदांच सांगलेलें आसा की रोखडो तो प्रश्न सुट्टलो पण इतल्या बेगीन जातलो हे अनएक्सपेक्टेडली म्हणटा तसो खूब व्हडलो प्रोजेक्ट जावन आसा। आनी त्या हेच्या खातीर आज जे केल्लें आसा ऑर्गनायजेशन जो वॉटर सप्लायची लायन आसा त्याच्या बाबतीन आनी हांगासर तुमी सांगलें JLR म्हणजे ग्राउंड लेवल जे हांगासर रिजर्वयरचे जी हांगासर सोय केल्लेली आसा तितूंसून कितलेशेच प्रमाणान आमचे उदकाचें प्रमाण वाडटलें, लोकां पर्यंत जी कमतरता आसा ती पूर्णपणे तेंचे प्रॉब्लेम हे सुट्टले आनी ते बी कमी वेळान येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमकां मेळ्ळो आसा अंडर अमृत ह्या हितूनसून सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या हितूनसून आनी तेचे जायते प्रयत्न करून जे म्हणटा तशें श्रेय सगळ्यांकूच वयता कित्याक हे टीम वर्क आसा आनी सगळ्यांनी जेन्ना आपले प्रश्न मांडले ते पूर्णपणे बरे जावपाक आनी बेगीनातले बेगीन जावपा खातीर आमकां संद मेळिल्ली आसा। म्हाका दिसता ही खूब व्हडली गजाल आसा आमच्या म्हापशेकारां खातीर की उदकाचो प्रॉब्लेम जो आसा तो बेगींतल्या बेगीन ह्या पद्दतीन सुटोवन तांकां हितूनसून राहत मेळटली, हितून कितें शंका ना।